नमस्कार, तुम्ही पळयतात आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंतदेसाय। आमी आयज येयल्ले आगोंदा बिचेर येयल्ले, कारण एक दर्याचो आस्वाद घेवपा खातीर येयल्ले। तशेंच गोंय भायल्यान लोक येता, फॉरेना साकून लोक येता, वेगळ्या तरेच्यान लोक येतात। आनी लोक येता आसतना हांगसर एक बिचाची एक उमेद घेवपा, मजा घेवपा खातीर येता। आनी बिचार जेन्ना येता तेन्ना हांगा पळयलें जाल्यार तुमी पळयतात की हांगासर बियरीच्यो बाटल्यो, तशेंच प्लास्टीकच्यो बॉटल, उदकाच्यो बाटली आसा, कितलेशेच जेयल्ले लोकांनी प्लेटी हांगसर उडयल्ले आसा। तसोच हांव तुमकां फुडें व्हरता आतां। यो, फुडें जेन्ना व्हरता तेन्ना सकयल सुद्दां ह्या बिचीच्या जे रेंव आसा ह्या रेंवेचेर सुद्दां एक मोठ्या प्रमाणान बाटल्यांचो ढीग दिसून येता। सो हांगा तातूंत कन्सर्न जे डिपार्टमेंट आसा, जे पंचायत आसतली किंवा ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसतले, हेंच्यांनी हांगसर लक्ष घालपाची गरज आसा। कारण लोक जे पयसुल्ल्यान येता हे आमचे गोंयचे जे आमची सोबीतकाय आसा ही पळोवपा खातीर येता। आनी हांगा जेन्ना बिचीर येता, आगोंदा जेन्ना बिचीर येता तेन्ना पळोवपाक मेळटा, जेन्ना बिचीचेर एंट्री मारता आसतना जे माड आसा ह्या माडांनी पळयत जाल्यार बियरीच्यो बाटल्यो फुटोन चूर जाल्ले दिसून येता। तशें प्लास्टीक बाटले, चिप्साचे पॅकेटां जावं जेवणाच्यो ज्यो हे आसा प्लेटी आसतल्यो त्यो सुद्दां लोक हांगाच उडोवन वयता। एक खंय तरी बोर्ड ना, कारण लोकांक एक मेसेज वचपाक जाय की आपूण जो कचरो जो आपणालो वेस्ट आसतलो तो आपणे घरा व्हरपाक जाय रिटर्न, जावं खंय तरी डस्टबीन आसपाक जाय। आमी जेन्ना बिचीर पळयले तेन्ना हांगा खंयच डस्टबीन दिसून येवना। तशेंच हांगसर जे आमी गेले वर्सा सुद्दां हांगसर येयल्ले तेन्ना आमी एक नाटकुल्याच्या रुपान हांगसर एक अवेरनेस केल्लें, कचरो लोकांनी उडोवचो न्हू म्हणून। 4-5 जाण आमी तितून नाटकाच्या रुपान आमी तें दाखयल्लें। सो पळयलें जाल्यार अंदू जेन्ना आमी येयले तेन्ना पळयलें जाल्यार एक मोठ्यान मोठे पैकी हांगसर कचऱ्याचे ढीग जे आसा हे दिसून येता। सो कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा, जी पंचायत आसतली किंवा ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसतलें, हेंच्यांनी हांगसर लक्ष घालून एक ना एक दीस हांगसर येवन सगळ्या पंचायतीन किंवा एक अवेरनेस अशें करपाक की कचऱ्याचे बाबतीन जर अवेरनेस केले जाल्यार हांगसर कचरो जो आसा हो दिसून येवचो ना। तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंतदेसाय, आगोंदा।